so joyful about it, expressing joy on it. So तुमकां कितें, how do you see this? सी, बीजेपीच्या सरकारान ते कशें फटयतात तें कळना. तांकां दिसता बहुजन समाजात ते अजुनूय फटोवपाक शकता म्हणून. तांकां 12 वर्सां लागली दोन लायनीचें नोटिफिकेशन काडपाक. सो हेचेर तुका कळटा की बीजेपी कितली सिरियस आसा एसटी रिजर्वेशनाचे इशू. आनी लास्ट 2024 याद जाता जाल्यार पळय, तुमी सुद्दां खाले आसतले पेडे. पार्लमेंटान येतकच त्यांनी पेडे वांटले, जाले म्हणून. 2 वर्सां कांयच ना. आतां 2 वर्सां सगळ्यांक बोवाळ मारतकर आनी आमी ताका चॅलेंज केली आनी हांव अजुनूय त्या चॅलेंजीक I am stand same we stand की करून दाखया म्हणून. आनी अजुनूय खात्री आसा, म्हाका हेंचेर दुबाव आसा. 2 वर्सां हांकां लागता. जेन्ना उटा आंदोलन स्टार्ट करता, उटा गांव गांवांनी वचून मिटींग करता, तेजे नंतर हे जागे जाता आनी आयज ते नोटिफिकेशन काडटा. आतां दुबाव आसा, हें नोटिफिकेशन जें काडलां तेजें इम्प्लिमेंटेशन 2027 जातलें काय 32 जातलें, हें पळोवचें पडटा. बीजेपीचे थोडे एसटी कम्युनिटीचे लिडर्स आसा, मिनिस्टर्स आसा, एमएलएज आसा, कळ्ळें न्ही? सो तांकां दिसता की ते लोकां मदीं वयतले, सांगतले तेंच्या कम्युनिटीचे आनी they will get convince. How do you see this? BJP is anti Bahujan Samaj. BJP आसा हे आदिवासीच्या अगेन्स्ट. तेंगे 3200 कोटी खंय गेले? 3200 कोटी जे आदिवासीचे आसा, जांकां आमी एसटी म्हणटा, तेंचे दिया मरे पयशे. तांकां कित्याक दिनात? सो आमी तेंय डिमांड केला, 3200 कोटी तांकां दिवचे म्हणून. सो त्या खातीर तेंचो हेतूच आसा बहुजन समाजाक एम्पावर करप ना आनी होच हेतू घेवन ते एम्पावर करना आनी आदिवासीक आदिवासी म्हणना, ते वनवासी म्हणटा अजुनूय. आदिवासी केन्ना म्हणटले? हो दुबाव आसा की हे बहुजनाच्या विरोधी. आनी आनी एक कन्फ्युजन आहा. आतां सीएमान म्हणलां की पॉप्युलेशन कितलें आहा तेजें वेरिफिकेशन करून मागीर मुखार हें करतले. सो हें आफ्टर इलेक्शन जावं शकता तें वेरिफाय? हांव सांगता, बीजेपीचेर विश्वास दवरपाचो ना. ते कशें कन्फ्युजन करून तेंगे दाखोवपाची एक आसता आनी करपाची एक्चुअली एक आसा. ते आतां तांकां अजुनूय मागेली ती चॅलेंज हांवें केल्ली, ती अजुनूय चॅलेंज मागेली. I still stand by that challenge to BJP. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.